पयलीं म्हणल्यार पयलीं तुमकां एक क्लियर करता, आमी भितरच्या ऑफिसांत गेल्ले ते कोण फायल्यो जावं आलमाऱ्यो बिलमाऱ्यो घेवन येवना. आमी भायर सरता आसतना पयलीं साहेबा सांगलेलें आमकां पयलीं चॅक करा, हात वयर काडून आमी ऑफिसाच्यान भायर सरलेले आसा. आतां मेन मुद्दो म्हणल्यार आयज आमी ह्या WRD डिपार्टमेंटाचेर मोर्चा घेवन येयल्ले आनी हे जे इंजिनियर आसा एका आमी आयज विचारपाक येयल्ले जे हो हेणी जो 1 वर्सा पयलींचो एक खड्डो मारून दवरला आनी जो अनसेफ कंडिशनान तो थंय दवरलेलो आसा, तितून जे उदक भरला ते सांठवला, तेचेर वेगळे वेगळे तरांचे डिसीज आमकां ह्या गांवांत पसरपाक शकता. हेजेर आमी एक डेप्युटी कलेक्टराक कंप्लेन केल्ली फाटीं गेल्ल्या 1 वीक पयलीं, आनी तेन्ना डेप्युटी कलेक्टरान हेंकां डायरेक्ट केल्लें की तेजेर एक्शन घेया म्हणून. हेजेर आयज पर्यंत एक्शन जाल्ली ना. सो आमी तेका आयज क्वेश्चन करपाक येयले की हेजेर कित्याक क्वेश्चन जावना, आनी आमी तेका क्लियरली सांगलेलें आसा की जो पर्यंत आमकां ते बरोवन इन रिटर्न दिना, सारके आन्सर करना की हो जो खड्डो जो आसा हो केन्ना पुरयता, तो पर्यंत आमी हांगा हालपाना. आनी सेकंडली तेका सांगला जे तुमचे जे कामां जी तुमी केल्या ही इल्लिगल पद्दतीन तुमी केल्ली आसा, तेका हे जे ऑर्डर आसा जे PWDन जे सुद्दां तांकां जी NOC ग्रांट केल्यार तेजेर जे क्लियरली मेन्शन केला की कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी कडल्यान जे काम करात तेजे पयलीं तुमी काम स्टार्ट करपाक शकना, हे क्लियरली मेन्शन केला. आनी ते ताका वाचून दाखयला. अशें हे इल्लिगल पद्दतीन अंधाधुंदी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना हे जे WRDन जे काम केलां तेजेरूय बीन आमी तेका एक आमचो जो ठाम विरोध दर्शयला आनी जो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तेका ब्लॅक लिस्ट करपाची आमी तेका मागणी केल्ली आसा. आयज आमी पळयला की हो जो बंधारो जे आमच्या मिराबाग गांवांत हाडला हो फक्त हेणी आपली पोटां भरपा खातीर खंय हाडलेलो असो दिसता आमकां, कित्याक हेंच्या कडेन क्लियर अशें हेंचें कांयच डॉक्युमेंटेशन ना. आनी आमी हांगा क्लियरली आमचो एक स्टँड तांकां सांगलेलो आसा की हो बंधारो आसा तो बेगींतल्या बेगीन हो तो प्रोजेक्ट आसा हो कॅन्सल करचो. आनी आमी आतां क्लीन स्टँड घेतले की जो पर्यंत ते आमकां हे दिना, इन रिटर्न आमकां दिना की हो जो खड्डो केन्ना पुरयतले, ते पर्यंत आमी हांगसरल्यान हालपाचें ना.